देखून म्हज्याच पातकांची सयत हांव जट्टी करिना म्हणटा तो. मुझे अंतस्कन मुझेर गुन्यांव मांडिना हे नीज. ताजे अंतस्कन ताजेर गुन्यांव मांडिना ते नीज. तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवावीण म्हूण जायना. म्हजी जडती करतलो एकलोच सोमी. तो कितें म्हणटा लोक म्हजी जडती करता म्हणून गी. तो जो वावर तो प्रामाणीकपणे करनासता समर्पीत जिणी तो जीवन आसा दीस आनी रात म्हणल्या बरें देवाच्या राजा खातीर तो वावर करनासता आनी तो कितें म्हणटा कोणी कितेंय करून दी कितेंय म्हणून कितले दुस्मान म्हजे विरोध उपजोवन दित म्हजी जट्टी करतलो एकलो आसा कोण तो ताका आमी भियेत जाय न्ही मनशांक माथ्या वचवांजेला वचवार 10 वळू 20 आनी सोतावन न्ही मनशांक भियेनाकात म्हणटा देवाचे उतार. कोण कितें म्हणटा त्या विशयान भियेनाका. देखून मनशांक भियेनाकात. मनशांक भियेनाकात. दांपून आसा ते सक्कड उक्ते जातले आनी गुपीत आसा ते सक्कड परगट जातले. हांव तुमकां कितें काळोखान सांगता ते तुमी उजवाडान सांगा आनी तुमकां गुटान सांगला ते तुमी पाक्यार तावन गाजया. कितें आसा तुजें या म्हजें म्हणलें आमचें म्हणलें हाज्या पयलें आमच्या हांगा वस्ती रेतीरंत नरेलिंगान तुमकां सक्कड काल म्हणटा सोडोवन दवरलेलें देव तुज्या मुखार हाडटा. देखून कोणी वस्ती रेती केल्या तुमकां हांगा एक साक्ष दिली न्ही पोर एका भावान सगळें म्हजे मुखार परत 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 हाड दाखोवन न्ही सगळें. देखून आमकां सामीन देखून हांवें सांगलें न्ही हो ग्रीक फिलॉसॉफर सॉक्रेटीस म्हणटा नो दाय सेल्फ पयलें तुकाच तूं जाणा जात हेरांक तूं जाणा जातलो. कोण आपणाकच जाणा जाला तो हेरांची निंदा करूंक वचना. कित्याक नो दाय सेल्फ तुकाच तूं वळखले जाल्यार सांपलो म्हणल्यार बरी. ताणें जायते कडेन म्हणून हांगी पातक्यां ओडली पातक्यां पैकी ओडलो पातकी तें तुवें चिंतून तें तुवें स्विकार केल्यार तूं दुसऱ्यांची जट्टी करूंक येता. देवा मुखार तुकाच तूं पातकी म्हणून स्विकार करतना हेरी पातकी जाल्यार तांकां तूं भाव म्हणून भयण म्हणून लेखताय आनी स्विकार करताय. जावं पुरो तेंच देवाचें उतर सांगता तो पातकांत जी येता जाल्यार ताजे तावन तूं पयसर अधर्म्यांतावन पयसर नश्ट्यांतावन पयसर कोट्यांतावन पयसर म्हूण देवाचें उतर सांगता वय मू. पूण ताजी जट्टी करूंक तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार आसा. सोड कित्याक माथेवाच्या वांजेलांत हांवें तुमकां जायते फावट सांगलां आवस्वर 18:15 तावन ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 18:15 तावन कोणी भाव सुख करीत जाल्यार तुजो भाव सुख करीत जाल्यार तूं वच आनी ताची सूख तुज्या आनी ताचे मदें गुटान ताका दाखोवन दी. आतां तुजे विरोधान सूख केल्या तर वच सांग गुटान ताच्या मदें आनी तुजे मदें तूं दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय म्हण जालें. ताज्या बरेपणा आशेन तुवें ताका ताजी सूख दाखोवन दिली तूं आयकत जाल्यार तुवें ताका पाटी जोडलोय म्हण जालें. पूण तो तुका आयकना जाय जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे सांगाता आपोवन व्हर. आनीक तुका हुस्को आसा त्या भावाच्या भयणीचो ताणें बरो जायचे तांणी बरी जायचे म्हणून आनी दोगांक आनी तूं येताय आनी ताका सांगताय. कित्याक हर एक फेरयात दोग वा एक साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आतां काल ताका पातकी म्हण थारोवंक ताणें सूख केल्या सुखीदार म्हण थारोवंक न्ही. सूख केल्या तर ताका पाटी तुवें हाडले तर तुवें ताका आतां आयकलें न्ही सूख आयकून तो ओपत जाल्यार तुवें ताका पाटी हाडल्या बरी जालें. तूं आयकना जाल्यार दोगां त्या गांकान घेवन वच आनी तांचें आयकना जाल्यार आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार ही संगत सगळे साबेक कळय आनी तो साबेकी आयकना जाल्यार तो एक अनभवार्थ्या बरी वा सुखाकारा बरी म्हूण लेखून ताका सोड ताजे इतल्याक सोड म्हणटा. पूण ताज्या पयलें तुका हुस्को आसा ताणें बरो जायचे ताणें ताजी जिणी बदली जाय ताणें सगळ्यां सांगता एकवटांत आसा जाय ताणें येती न्ही तांणी मागीर कोणाक आयकना अहंकारान सोड